घेवन कुर्सोचे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या तसकनी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 138 verse 1. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. सगळी रात ताणें आमकां राखून व्हेला. हो दीस पळय परत आमकां पळोवंक ताणें आमकां फावो केला. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता ह्या सकाळच्या वेळार. बापा तुका आमी वाकणटाव तुका आमी दिनवासताव तुका आमी होगोसिताव कित्याक तूं बरो काकूदार दयाळ आनी विस्वासी. तुज्या भुरग्यांक हर एक दिसा राखून उरताय आनी सांबाळून उरताय. तुज्या अगणीत मोगान हर एक दिसा आमकां तूं भरताय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 पळया. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 आपुरव्यार म्हणटा की हांव तुजे तोंड एक व्हड परसां उबसयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तूं जातलोय एक आशिर्वाद. देव अब्राहमाक म्हणटा भोव अपुरबायन जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 एकडे परतून आमी वाचया. एकडे बरं. हांव तुजे तोंड एक व्हड परसा हांव उपसयतलो. तुजे तोंड एक व्हड परसा उबसयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. आनी तुजें नांव आज हांव वर्तें करतलो. देव अब्राहमाक म्हणटा तुजें नांव आज हांव वर्तें करतलो. आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. आज शुक्राच्या दिसा देव जण एकल्यांक म्हणटा की पुता तुवें जावंक जाय तुज्या कुटुंबांत तुज्या घराब्यांत एक आशिर्वादीत जावंक जाय. इकडे परतून पळया. सर्वेस्पर अब्राहम म्हणलें तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्रांतलो मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. वर्स 2 हांव तुजे तोंड एक व्हड परसा उबसयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तूं जातलोय तुज्या घराण्यांत एक आशिर्वाद. तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं जातलोय आशिर्वाद. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमी
आशिर्वादा जोडून घेवच्या तसली जावंक जाय. आमची जिवितान बेसांवां अनुभव करून घेवचे तसली जावंक जाय. त्या खातीर देव म्हणटा अब्रामाक तूं जातलो एक आशिर्वाद. आनी प्रत्येक तर वर्स 3 पळया तुजेर आशिर्वाद घालतालेचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. कोण आज तुजेर आशिर्वाद घालता तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो, कित्याक तूं एक जातलो आशिर्वाद. म्हज्या मगचेनो सेकंड सामुएल चॅप्टर 7 वर्स 9 पळया दाविदाची बापूरची भासून हेगडी वाचची आमी. तूं गेलोय त्या सर्व जाग्यांनी तूं गेलोय त्या सर्व जाग्यांनी हांव तुजे सवे आसलो हांव तुजेर सवे आसलो. आनी हांवें तुज्या सर्व आनी दुस्मानांचो हांवें तुजे सर दुस्मान असो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. तुझ्या दोळ्या मुखार हांवें नाश केलो. पृथ्वीच्या महान पुरुषांच्या पृथ्वीच्या महान पुरुषांच्या नांवा परी नांवा बरी हांवें तुजें नांव प्रसिद्ध हांवें करतलो. तुजें नांव प्रसिद्ध केलो. हांवें तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो, कित्याक हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. दावीदा म्हणटा, कित्याक दावीद गोलियाताच्या मुखार रावल्या वेळार गोलियाताक म्हणटा, गोलियात दावीदा पळय हसता आनी दावीद म्हणटा की गोलियात तूं भियाते, तूं आज म्हाका म्हण हसते आसे. हांव तुज्या बरी तालवार आनी कितें पळय घेवन हांगा येवना. हांव आयला जिवंत देवाच्या नांवान. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 पळया. आज दावीद म्हणटा की तसो एक भुरगो जावन असो दावीद म्हणटा की हांव कितेंच घेवन येवना. हांव आयला जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुज्या मुखार उबो रावला. आनी तो देव आज तुज्या म्हज्या हातान घालतलो. आनी तो देव आज तुज्या सगळ्या तुज्या करण्याक शिक्षा फावो करतलो. आज तो देव तुका पळोवंक येतलो. हांव देवाच्या नांवान आयला. म्हज्या मगचेनो आशिर्वाद आमी जोड घेवची जाल्यार देवाच्या नांवान उबे रावंक जाय. आज दैवीक सगळं अनुभव करची जाल्यार जेजू क्रिस्तच्या नांवान उबे रावंक जाय. म्हणल्यार पूर्ण भरोसो ते जेजूच्या घासूंक जाय. तो जेजू म्हज्या सांगत आसा, तो जेजू म्हज्या आदाराक आसा, तो जेजू म्हज्या लागीं आसा. हर एक दिसा जेजूचो पाटलावदार जावन हांवें जिवंक जाय. जेजूचो पाटलावदार जावन रावचो म्हणल्यार म्हजे भितर हागे मोसोर गर्व अहंकार हे सगळं वायटपणान पयस करूंक जाय. देवस्थानाच्या कुत्तांत पाठ करूंक जाय. आशिर्वाद देवून येयचे जाल्यार हांवें देवा सांगी एक जावन रावंक जाय. बेस हांवें जोडून घेवचे जाल्यार त्या बळवंत देवाच्या हातांत हांवें रावंक जाय. जायते फावटी म्हज्या मगाच्यानो आमी कितले फावटी म्हणटा देव कित्याक म्हज्या जिवितांत आशिर्वाद करिना, कित्याक म्हज्या घरांत आशिर्वाद ना, कित्याक म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत आशिर्वाद दिना, आशिर्वाद ना. आमी एकामेकाक बोगसूंक तयार जाल्या आमगे. आणखी आमच्या तोंडांतल्यान शिराप येते आसा, आणखी एकामेकाक सकयल घालते आसा, आणखी आमच्या जिवितांत मोसोर भायर सरते आसा. कोणेय वयर गेल्ले आमकां पळोवंक जायना थोडे फावटी. आज एकच जिबेन आमी त्या देवाला मागता आनी स्तुती करता. त्याच जिबेन दुसऱ्यांची खेबडाय उलयता, वायट करता, आज नाका जाल्ले म्हणटा आनी तांकां सकयल घालता. एक कडेन चिंतून पळया. हांगा दावीद भुरगो जावन असो दावीद म्हणटा की हांव कोणाच्याच नांवान येवना गोलियात. हांव आयला म्हज्या जिवंत देवाच्या नांवान. त्या देवाच्या बात येता, तो देव म्हजो मोग करता, तो देव म्हज्या सांगात आसा. हे म्हजो अनुभव जावन आसा. आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या अनवरां मध्ये, आमच्या अस्पताच्या मध्ये म्हज्या मोगाच्या न्हू पयल्या फावटी आमी त्या देवाल्या बोगसाडे मागूंक जाय. दुसरें तर देवाच्या सांगात आमी रावंक जाय. तेन्ना खंयची सकत तुजे जैत पडची ना. जकार्या 2:9 म्हणटा की आज देवच तुज्या भोंवती उज्याचो पागोर जावन रावता. केदाळा तूं देवा सांगात रावल्या वेळा तुज्या विरुद्ध कोणाकच येवंक जावचें ना, कोणाकच येवंक जावचें ना. आज तुमी तुमच्या कश्टान, अनवरान, दुखाच्या वेळा अन्याय तुका कोणें अन्याय केल्ल्या वेळा, कोणें तो घात केल्ल्या वेळा, कोणें सकयल गेल्या वेळा कांयच म्हणनाका, शांत रावा. ते जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उबे रावा. तुमी जैत जोडून घेतल्या, कित्याक तो जेजू मात्र जैतेवो जाला. तर ह्या सगळ्या वस्तूचे जैत वेला तुमच्या जिवितांत कितली सलवण येवं दी. जेजूच्या नांवान तुमी उबे रावतात. त्या सलवणेंत तुमी जैत जोडून घेतल्यात. त्या सलवणेंत जैत जोडून घेतला. जावं फरक केदे व्हडले रीण जावं दी, केदे व्हडले कश्ट जावं दी, केदे व्हडले मारेकार पिड्या जावं दी, केदे व्हडले अनवरां जावं दी, कोणीय कोणाचे सलवणेची उतरां जावं दी, तुमच्या जिविता भितर ती रिगची ना. कित्याक देव तुमच्या पक्षान आसा. देव तुमच्या सांगात आसा.
त्या खातीर उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां परतून म्हणटा की 22:17 म्हणटा की एकडे वाचचे आमी हो तो सल्लो हांव तुजे कडेन करता तो आ. सबा राष्ट्रांचो बापूय तूं जातलोय आ. ह्या फुडें तुजें नांव अब्राम न्हय आ. तुजें नांव अब्राहाम जावंक जाय आ. कित्याक हांव तुका सबा राष्ट्रांचो मूळ बापूय करतलो आ. हांव तुका फळां बरीत करतलो आ. आनी व्हड संतत तुका दितलो आ. राय तुजे तावन उब जातले पळय अब्रामाक कितें बसयला त्या देवान ते सगळे अब्रामाच्या जिवितान पूर्ण जाले म्हज्या मगच्चनो देव तुमकां आशिर्वादीत करतलो ही बसून तुमच्या जिवितान पूर्ण जावं दी आशिर्वादा तुमी गेल्ल्या थंय आशिर्वादा तुज्या कामां थंय आशिर्वादा तुज्या कंपनीन आशिर्वादा तुज्या घराब्यान आशिर्वादा तुज्या जाग्यान आशिर्वादा तुज्या जिवितान आशिर्वादा तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान आशिर्वादा तुज्या गांवाच्या जिवितान आशिर्वादा तुज्या बायलेच्या जिवितान आशिर्वादा तुझ्या हर एका फुडारान आशिर्वादा आशिर्वादा घेतला तुझ्या देवा थंय तूं बळवून जावन राव एक घडी त्या देवाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया कशें अब्राहमाक कितें देवान बसयला ते सगळे बसोवणी त्याच देवान पूर्ण केले आज तसो देव तुकाय बसयता म्हज्या पुता भिया नाका आज तूं जातलो एक आशिर्वादीत आनी केदीच तूं सर्वस्वरें हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो हे गायनाद्वारे तसो मी अर्घ दिता आसतना हांगासली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया जितल्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरता तुका दुखांनी सुख रचतलो दुखांनी सुख रचतलो तो सांबाळटा जाणेकल्यांक तोच सांबाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार जिणेच्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखा दोळ्यांनी भरता तुका दुखांनी सुख रचतलो दुखांनी सुख रचतलो तसो सांबाळटा सदा तोच सांबाळता म्हज्या सदा भावानी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका तांच्या दिसा चंचल जायनाका कंगाल जायनाकात कित्याक देवाचे उतार म्हणटा आय साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्वर आपला परचेक सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना आपल्या परचेक तो सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसा चंचल कित्याक तो आमच्या सांगत आसा कंगाल जायनाका आसतलो पोंस पर्यंत आसतलो पोंत पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा दीस हांव तुज्या हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता म्हजो घोव एक तारवटी आनी ह्या फावटी बोटीचेर चडल्या उपरांत ताका सुरवेर तावन कठीण थंडी कोंकली स्टार्ट जाली ताच्यान उलोवंक कस जातालें आनी कामाकी वेळार पावूंक आसलें ताणें वेलें तें सगळें मेडिसीन काबार जालें तरी ताच्या हेल्थांत कसलेंच बरेंपण ना तांच्या स्टोरांत हांव ताणें मेडिसीन काडून घेतल्यारी कांय बरेंपण लाबूंक ना आनी अशें ताका तापी आयलो आनी हें आयकून म्हाका भोव चड भिरांत दिसली आनी अशें हांवें डिवायन मसी ग्रुपाक पेटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें जावन आसा जेरमाया 33:6 पूण हांव तांकां वखद आनी सवस्काय हाडटलो हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो आनी विस्डम 16:12 कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकूंक ना बगर सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वीसपरान तांकां बरी केली हांवें हें वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या घोवाकी दिलें आनी तोय सक्रामेंताच्या रुपण्या मुखार सदां न्हीद मागून आसलो आनी हांवें हें वर्ड ऑफ गॉड कळनासतना सक्रामेंता मुखार दुकानी प्रार्थना केलें जेजून म्हजें मागणें आयकलें 18 दिसां तावन कश्टलो म्हजो घोव 2-3 दिसांनीच संपूर्ण रितीन जेजून ताका गूण केलें आनी अशें गूण जाताना म्हज्या घोवान म्हाका सांगलें की ताका नाकांत थावन ब्लिडींग पासून जातालें म्हणून आनी ह्या सगळ्या प्रॉब्लमांत थावन देवान ताका सुटका दिवन गूण केला देवाक जावं महिमा इतलें व्हड तें अजाप म्हज्या जिवितांत जेजून केल्ल्या खातीर हांव जेजूक अर्गां दितां
Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या मम्मीच्या तर्फेन सर्वेस्परान तिका गेल्ल्या उपकाराक सक्स दिवंक कशें येता. म्हज्या मम्मीक फाटल्या दिसांनी मस्त कोंकली आशिल्ली. कितले वखद केल्यारय कोंकली उणें जायनासली. तिणें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी मागण्यान ती हर एक दीस मागताली. अशें आतां तिची कोंकली सुमार उणी जाल्या आनी सर्वेस्परान केल्ल्या उपकाराक अर्घ दिता आनी बरी भलायकी फावो केल्ल्याक ती अर्घ दिता आनी तिचे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी सर्वांक सो उपकार भोगता. 5 पासून आम्ही जण एकले उसारया आणि अंगाचे 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लयचेक पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण तुमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बोळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशें तुमकां राखतलो. लूक चॅप्टर 11 verse 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्यान उक्तें जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 21 verse 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. म्हजें नांव सीमा. देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या अद्भुताचो हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका एग्जामा टायमार मस्त स्ट्रेस जातालें. म्हाका प्रिपेर करूंक कस जातालें. हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकत आसली. ह्या टायमार हांवें पिटिशन धाडलें आनी तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करनंत आशिल्ल्या. लास्ट एग्जामाच्या टायमार म्हाका ताप आयलो. हांवें त्या एग्जामाक समज प्रिपेर करूं नासली, जाल्यारय देवाच्या दयेन हांव एग्जाम बरोवन आयली. देवानच म्हाका त्या टायमार सकत दिली आनी म्हजे रिजल्ट आयले. हांवें चिंतल्याच्या आनी बऱ्या मार्कार हांव पास जाली. म्हजी फ्रेंड्सांय तशेंच स्ट्रेस करनासलीं. तांकांय हांवें हें वर्ड ऑफ गॉड शेअर केलें आनी तीं रिपीट करनासलीं. तांचेय रिजल्ट बरें आयलां. ह्या पासत हांव धन्यदेवाक अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक थँक्यू म्हणूंक आशेतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव ट्रिजा सिक्वेरा मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या 83 वर्सांच्या आवयची साक्ष दिवंक आशेतां. तिका सायनस इन्फेक्शन जावन तोंडार सूज आयिल्ली. डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करीचें म्हण. ऑपरेशन करच्या आदीं तिच्या हार्टाचो रिपोर्ट काडूंक आसलो. रिपोर्टांत व्हडलें ब्लॉक आसा म्हणालो डॉक्टर. एनेस्थेसिया दिवंक मस्त कस्ट रिस्क आसा म्हणालो. आमकां ऑपरेशन करचें गी नाका गे म्हण कन्फ्यूज जालें हांव. पूण सायनस इन्फेक्शन सगळ्या बॉडयेंत आनी दोळे वेचे आसतात. ब्रेनाक इफेक्ट जाता म्हण ENT डॉक्टरान सांगलें. आमी देवाचेर भरवसो दवरून ऑपरेशन करूंक चिंतलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. इंटरसेसरी ग्रुपांतय पेटिशन घालें. ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें आनी ती बेगीनच मोतीर आयली. येदें व्हड अजाप केल्ल्या धन्यदेवाक काळजांत हांव अर्घ दितां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक बरें मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. ग्लोरिफाय यू जीजस. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. मगाळा बापा, दुसरी वाटच आमकां मेळना. तसली सळवणी आमच्या जिवितांत आयला. बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां धुवन निताळ कर. वायट निवार अनवरातान सुटकला पळय. सगळी कावचिणी भिरांत अस्कत असमाधान आमकां सोड नसूं दी. आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी भर, कृपेन भर. आमी हातां घाली कामां पोंता पळय. तुज्या वर्त्या सक्त्यान आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानू तुमी हातां घाल्ल्या सर कामाचेर तसो सर्वेस पोर देव जेजू क्रिस्ताच्या मुखांतर पवित्र आत्म्याचे उदयशी तुमचेर आशिर्वादीत करूं दी. आमेन. तुमचो दीस समधी आशिर्वादाने भरलेलो, बेसांवांनी भरलेलो, कृपेन भरलेलो. परतच्या टेस्टिमनी ऐकूया. आमेन.
हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताच्या एग्जामा वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोवंक विनंती केली आनी तांणी म्हाका मागणें बसयलें आनी म्हाकाय देवाचें उतार दिलें. तें देवाचें उतार हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच म्हणून आशिल्ल्यान आतां ताचें रिजल्ट आयला. बऱ्या मार्क्सान तो पास जाला. देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. सांगाताच ताचें 4 वर्सांचें शिकाप बऱ्या रितीन सोंपोवंक जेजून ताका कुमो केल्ल्या खातीर काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमिया जेजू. सांगाताच साबार उपकार म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबादारांक जेजून फोवो केल्यात. जेजूक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. सोमेस्तांक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता. हांव ब्रह्मोरची. हांव म्हज्या भयणीची, घोवाची आनी म्हज्या भुरग्याची सांग्स दिवंक आशेतां. घाळाय केल्ल्याक पश्चाताप भोगतां. गेल्या त्या वर्सा म्हजी आवय सडनली डेथ जाली. ताच्या 1 हप्त्या उपरांत म्हजी भयणीक हार्टांत होल आसा म्हूण कळ्ळें. तेन्ना आमी मस्त भियाल्या. त्या वेळार आमकां मागण्यांचें लिंक मेळ्ळें आनी आमी डिवायन मर्सी मागण्यांच्या टिमाक मागोवंक पेटिशन घालें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करन आसल्या आनी ताचें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें. उपरांत इल्ले दिसानच म्हज्या घोवाचें हिमोग्लोबीन चड जाल्लें आनी डॉक्टरान ताका पॉलिसिथेमिया म्हूण सांगलें. आमी मस्त भियाल्या. परत्यान आमी डिवायन मर्सी मागण्याच्या टिमाक पेटिशन धाडलें आनी मागोवंक सांगलें आनी आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन मागोनूच आसल्या. ताचें ब्लड टेस्ट बॉम्बेक धाडलें आनी रिपोर्ट 1 मंथ उपरांत आयलो आनी रिपोर्ट फूल नॉर्मल आशिल्लो. देवान येदे व्हड आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितान केल्ल्याक हांव अर्गां दितां. थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हजी धूव शिकोवंक मस्त डल आसलें आनी ताणें बरे मार्क घेवन पास जाल्यार हांव सांग्स दितां म्हूण दासयल्लें आनी देवाचें उतर हर एक दीस रिपीट करनच मागणें करनच आसल्या. आतां तें बरें मार्क घेवन पास जालां. हें चड आजापां वीज मितां आमच्या थंय केल्ल्या देवाक हांव काळजान अर्गां दितां, होगळाप दितां. थँक्यू म्हणटा. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आनी आमचे पसून मागलेल्या डिवायन मर्सी टिमाच्या चड संद्यांक थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. हांव सियोन. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका फर्स्ट एग्जामांत उणे मार्क मेळिल्ले. फायनल एग्जामांत बरे मार्क मेळूंक ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ताणें मागता म्हूण म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांव आनी म्हजे कुटुंबाची रिपीट करून मागता आसली. हांव आतां बरे मार्क घेवन पास जाला. ह्या देखून म्हज्या जेजूक काळजातावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करून दी म्हूण मागता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू आनी वंदन जेजू. प्रेज द लॉर्ड. आमी कुवेतान उलयता. देवान आमच्या कुटुंबान केल्या सर उपकार अर्गां दिता आनी साक्ष दिवंक आशेता आनी साक्ष दिवंक गाडे केल्ल्या भुगसून आनी पश्चाताप म्हणटा. हांव आनी म्हजे मिसेस फाटल्या 1.5 वर्सां जावन डिवायन मर्सी चॅनलाचेर प्रसार जावचे सगळ्यांचे मागणे आनी रायज विथ जीसस फॉलो करना आसा आनी वेळ मेळटना दनपाराचे आनी रातीचे नायट विथ जीसस प्रेयर आयकता. आमी डिवायन मर्सी टिमाक साबार पावटी आमचे पासत मागोवंक पिटिशन धाडलें आसा आनी तांणी आमचे पासत मागतावन बसून वर्ड ऑफ गॉड धाडलां. ते आमी आमच्या कुटुंबाचे मागणे सांगात आनी वेळ मेळटना रिपीट करनासल्या. पयल्यान पयलें आमी साबार तिंबतावन एका भुरग्याच्या तिळ्या मागोवन आसल्या आनी मिसेसाक इल्लेशें हेल्थ कॉम्प्लिकेशन आसल्यान डॉक्टरान चान्सीस उणे म्हूण सांगिल्लें. पूण आमी देवाच्या उतराचेर पातयेवन वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या आनी ह्या वर्सा जानेवारीन देवान खंयचे मेजर प्रॉब्लेम जायनातले बरें करून एक चरको भरको आमकां फोव केला. देवाक जावन अर्गां होगलाप महिमा. आमचे दुसरे साक्स म्हजे पयलींचे कंपनींतावन म्हजें सेटलमेंट पेंडींग आसलें आनी सेटलमेंट दिवचें चुकोवचे खातीर ते मस्त सतावन आसले. पूण वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासतना अजापान म्हणल्या बरें मानपाय म्हण तांणी म्हाका दिवंक आसलें सेटलमेंट क्लियर केलें. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. म्हजे तिसरे साक्स आमकां ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळचे खातीर आनी आमच्या ताकी भितरले काणगेची मस्त आशा आसली. म्हजें ड्रायव्हिंग लायसन्स आनी आमच्या ताकी भितरले एक बरें
कार आमकां देवान फावो केला देवाक जावं अर्का होपलाप महिमा म्हणजे 34 4 वर्सां जावन कोविडा वरवीं आमकां वेकेशनाक वचूंक जायनासलें देखून आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडिल्लें लास्ट इयर ऑक्टोबरान आमकां बऱ्या रितीन गांवाक वचून पाटी येवंक फावो जालें थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस ह्या मागण्या वरवीं आनी वर्ड ऑफ गॉड उसळटाना आमकां जाय आनी आमच्या कुटुंबाक जायते बरेपण लाभलां कुटुंबांत मागणे फिनान्शियल प्रॉब्लेम वायट सपनां हेल्थ इश्यू कामा कडेन समस्या अंकलाचें ऑपरेशन अशे सबार उपकार आमी मागले देवान आमकां फावो केल्यात आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या एंटायर टिमाक जे बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसाव कामाक बरें मागता थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस